पंतप्रधानाच्या दौऱ्या दिसाच वेळसावच्या थळाव्यांनी केलो डबल ट्रॅकिंगाक विरोध, प्रकल्प रद्द करची सरकाराकडे केली मागणी। मोपा विमानतळाक दिले आदले मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराचे नाव, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केले मोपा विमानतळाचे लोकार्पण। मोपा विमानतळाचेर जाल्ली प्रचंड गर्दी, पंचवांगडी जिल्लो पंचायत सदस्या सयत शेकड्यांनी लोकांक न्हयकारलो प्रवेश। आयुर्वेदा आणि नॅचरोपॅथीचो गोयचे पर्यटन वाडी खातीर जातलो वापर, सांगता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आयुर्वेदा परिषदे उपरांत गोंयांत सुरू जातले स्वतंत्र आयुष खाते, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केली घोषणा। आणि मोपाक लागून पेडणेकार पडल्यात त्रासांत, आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकाराचो आरोप।